शेखर गोवा यूट्यूब चॅनल. हांव आतां म्हापसा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया गार्डनान आहा. हे जे गार्डन आहा हे आमचें आदलें गार्डन, फुलांचें गार्डन म्हणून म्हापसा फेमस आहा. आनी त्या सायडीक आहा ते हत्तीचें गार्डन फेमस आहा जे भुरगे खेळटात ते. हे पळय हांगा कितें जालां पळय, हांगा एक टॉयलेट आहा. हो टॉयलेट पळय, ह्या गार्डनान हो टॉयलेट आहा. म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील. तेवटेन जेंट्स तेवटेन लेडीज. ह्या टॉयलेटाचेर हांवें 2दा व्हिडियो केला. पयलीं गार्डनाचेर हांवें 3 ते 4दा व्हिडियो केला. ह्या कोविडानूय व्हिडियो केला, लायटी बंद आसलेल्यो म्हणून. मागीर लायटी चालू केल्यो आनी आतां हे सगळे टॉयलेटाची घाण सगळी पळय ओपन सगळी आतां भायर येयलेली आहा. आतांच हाका खूब दीस जाले पळय. आनी हेजेर आतां ब्लिचींग पावडर घातला. असो वास मारता. हांगा एक 2 मिनटां उबे रावंक जायना. लोक हांगासर येतात पासय मारपाक, सिनियर सिटीजन येतात, तशेंच भुरगे येतात, सगळे तरे लोक येतात. हे गार्डन फेमस गार्डन म्हणून. हांव नको हें कित्याक अशेंच दवरलां तें. आतां हांगासर सुपरवायजर एकलो आहा. तेणीय 15 दीस जाल्या पयलीं खंय सांगलेलें आहा म्युनिसिपालिटीक, म्हणजे आजून कांय एक्शन जावंक ना हांगासर. हे पळय हेजेर आतां ब्लिचींग पावडर घातला. तो वास आनी हो वास तो जे गटराचे सगळे जे टॉयलेटाचे भायर सरला न्हू तेजो वास सगळो मिक्स जाला. आनी हांगासर रावंक जायना. हांगा इतलें सद्या घाण जाल्लेलें हांगासर. एक्चुली काळें काळें उदीक आहा. हें घातलें म्हणून हें वायट दिसता. ओय घे. पळय हांगा सारकें दिसता पळय. पावडर घातला तो फुडें घातला. सारकें हार्ट ऑफ सिटी म्हणटा तशें मदीं गार्डन आहा. फुडें आमचें मारुतीचें तें टॅम्पल आहा. मागीर सत्येरा हॉटेल आहा. हुतात्मा चौक आहा तेकोन. मागीर हनुमान हॉल आहा. हनुमान मंदिराचो हॉल आहा हांगासर. आनी लोक वस्ती इतली हांगा, म्हणजे लोक इतले सरावंडींग लोक हांगासर आहा. गाडयो तर चालूच आसता. तेवटेन पेट्रोल पंप आहा हेवटेन तेकोन सारकें एका गार्डनाक तेकोन. तरी सुद्दां हें आतां म्युनिसिपालिटीक कांयच पडलेलें नाका म्हणटा. हें पळय कितें जालां तें. हें अशें हांगासून तें फुडें पावलां तेवटेन. आतां हांव फाटल्यान येयलां, टॉयलेटाच्या फाटल्यान येयलां हांव पळय. आनी हें पळय सायडीक आहा तो पेट्रोल पंप आहा कितल्याचो. तेजे फुडें बुरयाचो पेट्रोल पंप आहा. ते म्हाका सांगताले तांकां असो वास मारता, तांकां खंय रावंक जायना. खंय ते पंपार जे भुरगे कामाक आहा ते म्हाका म्हणटाले. हे पळय कितें जालां तें पळय. हे जर म्युनिसिपालिटीचें जर अशें जाता जाल्यार बाकीचें कितें जातलें. हांगा कोण रस्ते खणटात, हॉट मिक्स केले काय आनी कितें करतात. गटरां लीक जातात, गार्बेज वयता थंय पडलेली आसता. काल आनी हावजींग बोर्डान एकता नगरान रस्त्याचेर गार्बेज पावलेली. हांव थंय पावना आतां पावला ती सायडीक काडल्या मातशी. रस्त्या भर गार्बेज जालेली. आनी तशें हांगासर पळय आतां हें आतां सगळें आतां रस्त्यार येयलेलें आहा. गार्डनान भितर पावला. आमच्या फुड्यान आतां सिनियर सिटीजन म्हापशाचो देसाय बाब आहा. तुवें पळयलां न्हू टॉयलेटाचें सगळें भायर सरलां उदीक तें घाणीचें. तुका वास येवंक ना. आयलो हांव ते पळयतालो खंय कितें फुटला कितें तेव्हा दिसता पळय थंय भायर तें ब्लिचींग पावडर मारलेलो आहा. सगळें फाटल्यानसून सारकें फुडल्यान पावलां. हें आमचें डॉक्टर राम मनोहर लोहिया गार्डन. फुलांचें गार्डन म्हणटा तें फेमस गार्डन. मेंटेनूच जायना. कितें हेजेर कितें म्हणटा तूं. हे गार्डन सारकें मेंटेन ना. बाग सगळे मोडलेले आसात. लायट पेटना. कोण कांय लक्ष दिना. फक्त हांगा जेन्ना गरज आसता तेन्ना कार्यक्रम करतात. लक्ष दिना म्हणटा तूं. लायटी कमी आहा हांगासर. लायटी कमी आसा. थोडे लायटी मोडल्यात, थोडे बाग मोडल्यात. लोकांक बसूंक सुद्दां बाग सारकें ना स्टीलचे. कम से कम 2-4 तरी बाग मोडले आहात हांगा. ओके थँक्यू. हे पळय हे आतां जे बसपाचे बाग आहा तेजी परिस्थिती पळय. हें आसात न्हू. म्हाका दिसता कोविडान सुद्दां हें नासलेलें. हेज्या पयलीं हांवें हेजेर व्हिडियो केल्यात. हेजें सगळें तेंकपाचें मोडलां. फुडें खुबशे आहात थंय. पळय पळय हे आनी पळय हे आनी कसलो कसलो हांव नको बाग तो. फाटल्यान कितें आहा हेका रॉकेट घालपाक रे. हे पळय हे आनी कितें हो दांडो कसलो बाण सोडपाक काय म्हणटा. म्हाज्या फुड्यान आतां गजानन डांगे आमचो म्हापशाकारूच. तो आतां गार्डनान पासय मारपाक येता. सिनियर सिटीजन
ताका विचारूया आतां हें आतां गजानन डांगे बाब आतां हें पळय दिसता तुमकां हें सगळें टॉयलेट सगळे भायर येयलेलें आहा फाटल्यानसून भायर येयला आतां तुका गाणी मारी हांगासर असोच जाणा तूं हय आमी पसून शेखर वांगडा खूब सेवा केल्या शेखर नायका वांगडा आनी आजून पसून तो करता केन्ना केन्ना मेळटा तेन्ना म्हाका आपयता आनी आतां म्हाका चल म्हणून यो म्हणून पळय म्हणून हांगासर कितें जालां तें कळ्ळें आनी खरोखर वास मारता आनी हांगा पावडर मारला हे टॉयलेट आसा न्हू हय तसून खूब भयंकर आनी लोक पासय मारता हांगासर तेन्ना म्युनिसिपालिटीचे बी हांगा कोण कामगार आसता न्हू तेंचे ते लक्ष घालून ताका सांगूंक जाय न्हू चॅरपर्सन हांव सांगूंक जाय न्हू हय सारकें सगळें कितें तुमकां शेखर सांगतो ना तेंच्यांनी ते नोटिसाक दिवन आनी तरी शेखरान खूब कामां केल्या भरपूर कामां केल्या आजून तो डिवोट आसा कळ्ळें आजून तो डिवोट करता आमच्या गोंया खातीर आनी स्पेशल म्हापश्या खातीर रस्त्याचे खड्डे पडलेले आनी कितें जालें हांवें फाटल्या फावट थंय हें केलें आमी तेन्ना आमच्या तळी वाड्यार अवतळे वाडे थंयसर आनी लोक कितें जाला आतां स्वार्थ जाला न्हू कोणाक पडला कोणाक फाल्यां हांव पडलो की तें म्हाका भोगूंकूच जाय न्हू हांव सुद्दां पडला ओके थँक्यू पळय हो एक अशें म्हाका दिसता प्रत्येक हे जे बाग बसपाचे आहात कितें मोडलेले आहा आतां थोडे लोक आतां रावंड पळय लोक अशे वयतात हरशीं रावंड वयताले हें करपाक पासय मारपाक फूल रावंड घेताले अशें मागीर तो टॉयलेट येता आनी त्या टॉयलेटाचो वास येता ताका लागून थोडे लोक आतां अशे वयतात शॉर्टकट अशें तेवटेन वयतात कित्याक ह्या वासाक लागून ही परिस्थिती जाली आमची आतां म्हापश्यान हांगासर ह्या गार्डनाची लोहिया गार्डन आं पळय हो एक पळय हेजी आनी परिस्थिती हेजेर कोणें तर कितें मारलां हें कट करपाक बी कोणी ट्राय केला काय व्हरपाक बी काय पळय हो हांगाय तोडला पळय हांगासर कांयच ना हांगासले गायब सगळे हांगा सगळे गायब हे फक्त पायपां उरले पळय हें आमचें पळय फुलाचें गार्डन काय बरें आहा तें कोविडानूय हांगा व्हिडियो केलेलो आहे जेन्ना लायटी पडना तेन्ना मागीर हें आतां फावंटन जें आहा तें चलना म्हणून व्हिडियो केलो तें आतां चालू अजून पर्यंत तें एक नशीब आतां कोण सांगतालो की सारक्यो थोड्यो लायटी पेटना म्हणून हय हेजी आनी परिस्थिती सामकी गंभीर जाल्या हो सामको न्हिदलेलो आहा हो स्लिपींग मोडान आहा हय उनेरूय आहात पळय खबर आहे कोण आहा पळय हय चडशे म्हाका दिसता अर्दे बाग दिसा बसपाचे आहात ते मोडलेले आहात तसोच हां पळय तशें पळय हे स्लिपींग मोड हांगासर पळय आनी फाटल्या दिसांनी दंपरचो एक व्हिडियो केलेलो हांगासर कोण तर फेर मारतालो हे पळय हें हांगासर जें आहा हें पिनी आहा लायटीच्यो तातूंत फेर मारता तो एक हांवें व्हिडियो घातलेलो हांगासर हय कळ्ळां तुमी आतां हांगासून पासय गेल्यात न्हू आतां तुमी हांव पळयता तुमकां आतां तुमी मदींच शॉर्टकट मारले हेवटेन ना तेवटेन वचना कित्याक सर लागून हे वास येता म्हणून बेश्टे. टॉयलेटाचे भायर ताका लागून हय म्हणजे हांगासर आतां तुमी येयल्या पासयेक हय कितें पासय तितून गेला. आतां हो वासान आनीक त्रास सांगा लोकांक कितें आं हय, बरें ओके थँक्यू थँक्यू. पळय आतां लोकांक अशे त्रास जातात हय, आं लोक आतां आमचे सिनियर सिटीजन बायलां दादले सगळे हांगा पासय मारपाक येतात कितें म्हणल्यार परिस्थिती कितें जाला पळय आं एक तर बाग म्हणल्यार फाटल्या दिसान हांगा कचरो आसलो तो हांवें व्हिडियो करून काडलो तेंच्यांनी तोच मारलेलो आतां तितून आतां हें नेवें चालू जालां तें पळय हें कितें आमचें टॉयलेटाचें सगळें भायर येलां तें ओपन सगळें दिसता इतलें आहा की सामकें डेंजरस आहा हांगासर सामकें लोकांक आनी चडशे पळय आतां आमचे म्हापशेकार आहा हांगासर हिरवे बाब आहा पळय हो हिरवे आमचो कितें पासय गेला तुमी पासय गेल्यात न्हू हय हो स्टँडली आमचो पळय आं तो जाल्यार हांगा गार्डन आसता कितें तेजे आमी एक व्हिडियो केलेलो
तो उदीक व्हरून लोकांक आपले 2 जाण भाव ते उदीक व्हरता आनी ते हांगासून विकता शॉपांचेर आनी तांकां कितें मेळटा तेजे जगतात ते 2 जाण भाव ते तेजो आमी एक व्हिडिओ केल्लो 2 वर्सां पयलीं. हो एक आमचो आयवा म्हापशेकारूच आमचो कितें दुवेरात न्हू तूं. माझे नाव उदय हिरवे. आम्ही ल्हानपणापासून म्हणटाले फुलाचें गार्डन म्हणून. म्हापशा हनुमान मंदिरा तेच्या ऑपोजीट आमचो छत्रपती शिवाजी महाराजाचो पुतळो आहा पळय तेजे सारके कुशीक. हांव केन्ना हेवटेन फाटल्यान येवकूच ना. हांगा सेक्युरिटी आसा तेवटेन तो मुन्सिपाल्टीक सांगता काय ना सांगता हांव नकळो. पण हांव म्हणटा बाबा हो गू व्हांवता पळय बाबा म्हाजे भरपूर व्हांवता रावपाच्या लायकीचो ना हांगासर. पण एकूच सांगता हांव अरे तुमी हांगासर गू व्हांवता पळय तो मुन्सिपाल्टी कोणाकूच दिसलो ना रे. आं मुन्सिपाल्टीचो सेक्युरिटी आसा मरे हांगासर. आनी हे म्हाका सांग हे तुमचे मुन्सिपाल्टीचें काम हे प्रायवेट जर खंय व्हांवता जाल्यार तुमी थंय समजें ताका फोंडान घालता आसलें मरे. हे हांव हेल्था कडेन मागता हे मुन्सिपाल्टीचेर तेंची मुन्सिपाल्टीन सांगून बेगीतले बेगीन हें काम करूंक जाय. हांव हेल्था कडेन मागता की म्हापसा तेंच्या बेगीतले बेगीन हांगा येवन लक्ष घालचें पळय मातशें पळयात बेगीतले बेगीन. आनी मुन्सिपाल्टी कडेन मागता हांव बेगीतले बेगीन हे तुमी काम करून घेवचें. हे हांगासर जाणटे सिनियर सिटीजन भोंवतात. हांगा मारुती देवळा आमचो महाराज छत्रपती शिवाजी महाराज पुतळो आसा. हनुमान थिएटर आसा. त्या भायर हांगासर पेट्रोल पंप आसा. आनी हे पळय परिस्थिती कितें ती. कांयच म्हाका लिफ्ट अशें म्हाका कांय दिसना. एक्चुली हे लिफ्ट जाय आसलें. सगळी घाण जाल्लेली आसा. हांगा बांकडे म्हणलेले आसा. अरे म्हाका सांगात आतां थोडे दीस तुमी फाटल्याच्यान थोडे दीस तुमी हें केल्यात कितें केल्यात शेव कसो मारला तसो म्हाका दिसता. शेव कसलो कोणान घालपाचो. हे पळय लिकेज पळय जाता हांगा आनी लोक पासय मारतात हांगासर. हितून डेंगू जावं शकता कसलो रोग जावं शकता. हे कितें रे आतां फाटल्यान गेले फुडल्यान हे पळया ते बांकडे म्हणल्या कोणाच्या हाका भेण्याक बी लागलो तेजो आपल्याचो कुडको वयतलो जांगेचो भेण्याचो. हे म्हाका दिसता चड करून 110% ही आमची म्हापशेची चेअरपर्सन प्रिया मिशा तेच्या वांगडान हें गार्डन पडटा. तेन्ना तेणी बेगीतले बेगीन काम करून घेवचें. ती सांगिना फुडें काम करता. आतां तिका हांव विनंती करता की तेणी बेगीतले बेगीन हें काम करचें गरजेचें आहा. कित्याक लोक हांगा पासय घेता. पयलीं कोणूय नासलो हांगासर. पयलीं कोण सगळी घाण आसलेली. हे सुदारणा फुडें मातशें जाली फक्त ते टायल्स बरें आसा आनी कांयच ना सगळी घाण आहा. हांव सरळ सांगता. हांव प्रिया मिशाराक म्हणटा चेअरपर्सन म्हापशेची तेणी बेगीतल्या बेगीन हांगा लक्ष घालचो आनी काम करचें.